असिस्टंट फायनान्स कमिशनर मुखार तुमचें प्रेजेंटेशन दवरलें सो कितें तुमी मागणी केला तुमच्या कडसून आनी स्टेटी खातीर केला? फायनान्स कमिशन आज गोंयांत आयिल्लें सो फ्रॉम काँग्रेस पार्टी आमी आमचें सजेशन आमचें रिकमेंडेशन म्हणजे हँडेड ओवर. जाता कितें, गोवा बिईंग अ स्मॉल स्टेट वेर पॉप्युलेशन फक्त 15 लाख आणि वेर एज इन्फ्लक्स ऑफ टुरिझम जवळपास 10 मिलियन. सो जाता कितें की बिकॉज टुरिस्ट लोक चड येता कम्पेर्ड टू द लोकल स्टेईंग हियर, there is a burden on infrastructure, there is a burden on health sector, the road transport. So हाका लागून the allocation of funds pollutionचे जे 41%तले गोंयांत फक्त 0.386% फक्त गोंयांत येता. आतां हें कॅल्क्युलेट करपाक डिफरंट फॅक्टर्स कितें, एक तुजें पॉप्युलेशन, दुसरें तुजें पर कॅपिटा इन्कम, ऑल दीज फॅक्टर्स ते कन्सिडर करून आमचो शेअर कमी जाला. पूण वेरेज आमी पळयत जाल्यार गोंयांत जाता कितें की 15 लाख लोकांच्या पॉप्युलेशनाक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, जे हॉस्पिटल्स आसतले, रोड्स आसतले, बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, तो बिकॉज ऑफ टुरिझम ताजेर बर्डन जाता. फॉर एक्झाम्पल हेल्थाचेच जर आमी घेतले जाल्यार हेल्था कडेन आज फंड्स ना टू साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची तूं आज हालत पळय, एम्ब्युलन्सी आज सारकें ना. फाटल्या दिसा ह्या सरकारान एम्ब्युलन्सी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान घेतला बिकॉज एलोकेशन ऑफ फंड इज नॉट देर फॉर प्रॉपर हेल्थ सेक्टर. दुसरे आज सिवरेज अक्रॉस गोवा पळय, आज लेस दॅन 20% जाग्याचेर आज सिवरेज ना. सो ताका लागून ते ग्रावंड वॉटर जें आसा तें पोल्यूट जाता. आज जेन्ना 1 करोड लोक, 10 मिलियन लोक जेन्ना टुरिस्ट जेन्ना आज गोंयांत येता तेन्ना प्रॉपर ट्रान्सपोर्ट सिस्टम ना, लोकल्स एज वेल एज द टुरिस्ट सिस्टम. सो ताका लागून आज जो टुरिस्ट गोंयांत येता तो टॅक्सीच्या नांवान बोळ घालता बिकॉज गव्हर्मेंट हॅज नेवर वर्कड ऑन दीस पॅरामिटर्स. सो आय थिंक वी हॅव पूट अवर पॉयंट्स आनी आमी सांगलां की गोंयांत बिईंग जॉग्राफिकली बिईंग अ स्मॉलर स्टेट विथ हार्डली 3,700 स्क्वेअर किलोमीटर where 37% of the land is coming under protected forest, 60% of the land is coming under all other forest. I think when area is less, resource जागे कमी आसा, so I think we have to consider, we have demanded that share of 0.36% जो आसा तो वाडोवचो आनी गोंयांत सस्टेनेबिलिटी करपाक इन्फ्रास्ट्रक्चराक म्हाका दिसता आनी पयशे दिवपाक जाय. डिल्युशन ऑफ फंड्स फॉर पंचायत, म्युनिसिपालिटी आनी ZP, देर ऑल्सो वी हॅव टोल्ड देम कितें जाता आज पंचायतीन मेजर सोर्स ऑफ रेव्हेन्यू कितें इज ओन्ली बाय हाऊस टॅक्स कलेक्शन. आतां पंचायती भितर जी घरां आसात ती आज बिकॉज ऑफ लँड डिस्प्यूट्स, लँड टायटल सारके ना, इलिगल स्ट्रक्चर आज कितले आसा. आज थंय पंचायती भितर जी इरेग्युलर स्ट्रक्चर आसतले, इलिगल घरां आसतले, ताजो पंचायतीक फंड येना, रेव्हेन्यू जनरेट जायना. आनी पंचायतीचेर आज गार्बेज कलेक्शन आसतलें किंवा बाकीचो जो खर्च पंचायतीन खंयच्यान तयार करप. फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की गार्बेज कलेक्शन हॅज टू बी टेकन केअर बाय द पंचायत म्हणटा तो, बिकॉज पंचायत इज टोटली डिपेंडंट ऑन स्टेट गव्हर्मेंट. पूण स्टेट गव्हर्मेंटूच जर तांकां funds allocate करचे ना or support करचे ना, from where the panchayat are going to sustain this? I think all these points we have put to them. We have told them just don't go basis की आमचे per capita income चड आसा, population is less, influx of tourists, influx of labor migrant is more. So ताका लागून बाकीच्या हाजेर stress पडटा. So let's see now. We have put forth our suggestions, our points, आणि let's see what the 16th Finance Commission consider करताले आमचे. जाल्यार इतलो टुरिस्ट गोंयांत येता तेन्ना तूं टुरिजमा खातीर खंय तरी स्पेशल फंड अलॉट करचे कशें तुमी मागला बी? टुरिझम बेसिकली इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय फॉर द टुरिस्ट इन्फ्लक्स विच इज कमिंग, दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. आतां एक टुरिस्ट एअरपोर्टाचेर देंवलो, थंयच्यान तो रस्त्यान ट्रॅव्हल करतलो, ट्रेनीन ट्रॅव्हल करतलो, बसीन ट्रॅव्हल करतलो, भोंवपाक वतलो, हेरिटेज सायट आसतल्यो, हॉटेल्स लागतले, फाल्यां हॉस्पिटल्स जाय, फाल्यां तो दुयेंत पडलो, एक्सिडंट. सो ऑल दीज अलायड जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय पळय न्ही तो बिकॉज द टुरिस्ट इज मोर दॅन द रेसिडेंट पॉप्युलेशन ताजेर बर्डन येता. सो दॅट इज वॉट वी हॅव टोल्ड देम. वी हॅव टू कन्सिडर ऑल दीज पॉयंट्स अँड हेल्प द स्टेट in terms of the allocation of funds from division of
16 कमिशन